130 कोटी रुपये खर्च करून बांधकाम चालू आशिल्ल्या अस्नोडा बायपास प्रकल्पाची मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी पळोवणी केली. पावसाच्या उदकाचे योग्य व्यवस्थापन करपा खातीर गटारां बांदून दितले, ताका लागून पावसाचें उदक शेतांनी वचून शेतां पिड्ड्यार जावची ना अशेंय मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. हे संदर्भात भौशीक बांदकाम खात्याक सुचोवणी दिली. ते भायर देवी लयराईच्या जात्रे खातीर भक्तांक फावो तशी पार्किंग सुविधा उपलब्ध करून दिवपाक सांगिल्ल्याची माहिती थाळवा आमदार निळकंठ हळर्णकार हांणी गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना दिली. फक्त कितें की ते लोकल शेतकार जे आहा त्या शेतकाराची मागणी आसली की ते पुलामुळे हे जावंक जायना, फ्लडिंग जावंक जायना म्हणून पावसान पूर येवंक जायना. कारण अस्नोड्या सायड पळय आहा थंय भंडारवाडो, बंदरवाडो आनी मोहिते हे तिनूय हेचे शेतां देगेक आहा आनी ते लो लायंग घरां आहा. सो त्या खातीर ते हे अंडरपास करता, कलवट कसता पळय ते 2-3 जास्ती दवरपाचे, जेणे करून पाणी शेतानूच खेळोन हे जावप दर्याक, समुद्र एका दर्याक मेळपाचे म्हणून. आनी ती तेंची मागणी आसल्या कारणान ते हांवें सीएमाक रिक्वेस्ट केली आनी पंचायतीक आनी तेच्या शेतकारांक घेवन केलें आनी त्या प्रमाणे हांकां डायरेक्शन दिलां कोणाक, कॉन्ट्रॅक्टराक ओके. आनी PWD ऑफिसरांक परत एकदा मिटींग घेवन 10-11 तारखेक केन्ना तरी तांकां घेवन बसोन सारको लेआउट काड सांगपाक. पाणी ज्या स्वच्छ फ्लो जाता पळय ते स्वच्छ भाशेन फ्लो जावन समुद्राक एका दर्याक वचपाचें. शिरसय दर्याक वयता तो दर्या आहा न्हू तो शिरगांवच्या रस्त्याक पूल आहा पळय धाकटो, थंयसून ते पाणी त्या दर्याचो फाटो तो त्या फाट्याक परत मेळपाक जाय आनी ते डिस्पर्स सांगले थंयसून. आणि त्याच बरोबर जर आता लयराईची जात्रा येतली त्याची जर ट्रॅफिक लयराईची जात्रा येतली पळय ती स्वच्छ जातली, पण थंय जेन्ना आता माती फिलिंग बिलिंग करून रस्तो जाला पळय ती एक एडवांटेज आहा. ती सांगला सीएमान ती यूज करा म्हणून तांकां. ओके. ते कमीत कमी 100-200 गाडी रावता तशे हे कर म्हणून तांकां असं म्हणजे करूंक गावता तितके ते शक्यतो कर. जणू काय ते दोन जे बीन आसता पळय आतां गाडी थंय पासून व्हरोंक गावतली. अदरवायज आधी कितें करी आमी अस्नोडच्या बस स्टँडा कडेन स्टॉप करी आनी ते परतूंक जागा नासले, फुडें गेल्या उपरांत दोशी सायडीनसून ते परतूंक गावतल्यो. सो एक 100-200 व्हेकलांक प्रोविजन जातलें. तशें करूंक जाय म्हणजे ते यूज करपाक संदी दिवची. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकर.